बोलना होती भीतर काय ना खाली सगळे खाली पैशाने घेतलेले आम्ही टँकरीचे तिची पळसुली घेऊन येता पळय ती घेऊन येता पळय तिचे कडेन जायना हांव पार्वती नागवेकर आयचो दीस आहा ह्यो अक्षय तृतीया ह्यो हिंदूंचो आमच्या सगळ्यात व्हडलो सण आई अन्नपूर्णाचे खंय आयज हे करता आमी हिंदू लोक आमी अन्नपूर्णाचे जर स्वागत करतले आनी जर रांदतले अन्नपूर्णाक जर आमी रांदपाक सुदी कडेन वयतले जाल्यार पयलीं लागता आमकां उदकूच ना उदक ना म्हणून हांव सदांच तुमच्या मुखार येता तुमी म्हणटले सदां ती फकाणां चल्ल्या पण आयच्याय दिसाक अक्षय तृतीये दिसा उदीक ना हे सांगपाक लज दिसता न्हू सगळी म्हाजी हात इतली बायलां म्हणपाक लागली कितें गो कांयच प्रॉब्लम आमचो सॉल्व जायना 15च्यान आमी स्टार्ट केल्ले PWDन वचपाक MLA कडेन वचपाक पंचां कडेन वचपाक प्रॉब्लम सॉल्व करपाक एकूच आमकां उत्तर पावपा सारकी ना टाकी भरता 17 वरां वयता टाकयेक हांव कितें म्हणटा जेन्ना खंयचो मंत्री येता पळय तेन्ना एक 8 दिसां भितर अशें प्रोविजन जाता ते भायले भितर दिसना भितरले भायर दिसना ते 8 दिसां भितर कशें जाता मागीर हें कित्याक प्रोविजन जायना तांकां सगळ्यांक खबर आसा शिवोलीन मार्च एप्रील मे 3 म्हयन्यांक उदकाचे इतले शॉर्टेज जाता जाल्यार ते कितें तरी एक प्रोविजन करपाक जाय एक मे म्हयन्यान तरी अशें तेंच्यांनी करचें की जी 10 घरां लास्ट आसा ताका एक 2-2 दिसांनी तरी टँकर धाडचो ते सगळे मागीर म्हाका सांगचें हांव हँडल करता जर थंय उबे रावन तांकां जायना न्हू करपाक तुमी टँकर धाडा कोणाक कशें खंयच्या घरान दिवपाक जाय हांव म्हाजी 2 वरां वगडायता 2 दिसांनी ते प्रोविजन करचें तेंच्यांनी आयच्या दिसा खंय अशें म्हटलें कृष्णाच्या दारार तेचो मित्र गरीब सुदामा येयल्लो खंय आनी सुदामा इतलो गरीब आसलो कृष्णान तेचे हे सगळे पळोवन आयच्या दिसा तेचे दारिद्र्य नाहीशें जाल्लें खंय तो दीस म्हणजे अक्षय तृतीया अशी म्हणटा आमचे सगळे पूर्वज सो हांव देवा कडेन मागता आनी ह्या सगळ्या मंत्र्यां कडेन मागता जे कोणा कडेन हे खातें आसा तेजे कडेन लक्ष दिवन तेणी मागता देवा कडेन हांव की ताका बरी बुद्ध घाल आनी ह्या शिवलकारांचे उदकाचे दारिद्र्य आसा पळय ते नाहीशें कर रे देवा अशें हांव आयज गाराणें घालता हांव अक्षय तृतीयेच्या दिसा वाज येयलो कंठाळी आमी हांव आशा परब आता पळय फावटीन फावट आपले कोण हेडा ते आमकां आफयता थंय वयता दाखयता पायपा दाखयता अशें सुद्दां आमचें उदीक दुसऱ्यांक सोडटा आमकां उदक खंयचें आमकां उदक जाय न्हू पयऱ्यान तरी आमकां उदक येवनाका सदांच लोकांनीच सांगून उदक सोडटली तांकां कळना MLA आहा पंच आहा सगळे आहा तांकां कळना आमकां उदक येना ते तुमी टांकयो आतां हाडल्यात त्यो उदीक आतां खंय भरून जातली कितें आहा पावसान बीन येता न्हू तेन्ना तरी ते प्रोविजन अशें तशेंच आसता आमचें आमी केन्ना येता पळय तेन्ना ते भरपाचें आनी मागीर 4 म्हयने आसा ते इल्ले इल्ले सोंपोवपाचें नाल्यार कोणाक येता तेंगेर वचपाचें ते सदांच दुसऱ्यागेर वचोंक जायना न्हू PWD गेल्यार कितें सांगतात तुमकां PWD तेच सांगता सोडटले म्हणटा आनी कितें पायपा घालता त्योच सांगता न्हू आतां कितलीं वर्सां जालीं आतां हे 3 म्हयने तरी आमी सारकी हे बंदरार म्हणटा ते उदकूच ना सामकें लोक मागीर थोडे कोण इकतो घेता कोण पंच धाडटा ती घेता हेजे टँकराचे आनी दुखलता दीस आपले तशें सदां ते कितें करतलीं थोड्यांकडे 2-2-4-4 टाकयो तेंच्यो भरता म्हणसर आमकां फुडें भर तुमी तेंच्यान ते प्रेशरान सोडूंक जाय न्हू सगळ्यांक पावता तशें आमचो पडटा लास्ट पॉयंटार आमकां पावना तें उदक 10 मिनटांनी कसलें उदक भरतलें आनी कितें करपाचें त्या 10 मिनटांनी बरें टँकराचे घेतले म्हणून आहा थंय दवरचे पडटा अर्द्याक टाकयो आनी थंयसून मागीर ते ओडून हाडूंक जाय 4-4 वरां लागता ते ओडून घेवपाक ते तरी डायरेक्ट पडटा घरांनी येवन तेवूय पडना न्हू इतके सामके बंदराक जाल्यार सारकेंच हें जाल्या
सगळे आपापले कोण मत्ता त्यांना आपले मातशे सपोर्ट करता त्यांना टँकर धाडटा चलयता तेंचे कोण आपली नाती आहा आणि थोड्यांक सदां 4-4 दिसांनी टँकर घेवंक जायना न्हू तेंच्यांनी कितें करपाचें. नागवेकर उलयता 1 म्हयनो जालो आमकां 15 उदीक ना. कितके फावटी म्हणून MLA कडे वचपाचे. ती सांगता नेई पायपा घालता नेई पायपा घालता. आसा त्या पायपांनी उदीक येना जाल्यार नेई पायपा घालून कितें करता ती. मात तरी तिणें एक्शन घेवपाची न्हू. मत्ताच्या टायमार येता ती आमच्या दारार. आतां कित्याक आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व करिना. आतां 1 म्हयनो जालो आमकां इल्ले सुद्दां उदीक ना. आमी लोकांले पिवपाक हाडटा आनी बांयचेर कपडे उमळपाक वयता. सारको आयज 1 म्हयनो जालो आमकां उदीक येवंक ना. सकाळची उठ्ठा ती नळा फाटल्यान आसता आमी. म्हणजे काम धंद्यान आमी वचपाची ना फक्त उदकाचीच वाट पळोवपाची. अशें कितकेच वयतले. टँकर धाडटा कोण आपलो पंच आहा तो आपली 4 घरां आहा तेंकाच धाडटा. आमी कितें करपाचें. तो पंच 1 टँकर धाडलो ती कोण तेजी कोण आसा वोटर त्यो तेंकाच दिता. बाकीच्यांनी कितें करपाचें. हांवें जाल्यार केन्नाच घेवंक ना टँकराचे. हे खारेबांक हांवें पायप घातला आनी थंयच्या उदकान हांवें 1 म्हयनो चलयलो आतां. आनी कितके दीस अशें वयतले आमचे. केन्ना जातलो हो प्रॉब्लेम सॉल्व. आतां पायपा घालता म्हणटा पायपा घालता म्हणटा आतां 8 म्हयने जावन गेले. 8 म्हयन्यांनी प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो म्हणून सांगलेलो. आतां वर्स जायत येयले. पायपात घालतली ती. प्राची परब प्राची परब. प्राची परब. आमकां 1 म्हयनो जालो आतां उदक ना. आमी आतां कितें करपाचें. दिसभर पयशांनीच घेवपाचे टँकर. आमी जेवपा खावपाचें कितें तर करपाचें. दोगांय एके पत्रावळीन जेयता आमी उदक ना जाल्यार. हा कितें करपाचें आमी दिसभर. आयदनांक सुद्दां 1-1 तास तर 4-4 दीस तशेंच उदक दवरता आमी. तेच उदक तितून घालून घालून धुता. तुम्ही आता ह्यो टांकयो बी दवरल्या त्यो 500 रुपया टँकर. टँकर घेवपाक दवरले आमी त्यो. हय. टँकराचे उदीक घेता. पण उदीक काय ना. उदीक आमकां नळाक येत ना. 1 म्हयनो जालो. उदक इल्लें ना आमकां. सकाळी 8 आमी उठून लोक म्हणटा मोटर लायता. पायपांनी उदीकूच नाल्या मोटर कित्याक लायतली आमी. खंयचें येतलें उदक आमकां. तिकडे तो कोण आसा कोण सोडपी त्याचो ट्रान्सफर मारिना. कितके सांगले त्याचो ट्रान्सफर मारूंक ना. आमच्या पयल्याच्या दिसा वाडयेकारांक उदीक येता आनी तांकां दुसऱ्या दिसा उदीक येता. आमी वचून सगळ्या हॉटेलांनी कशें तेंच्यांनी कनेक्शनां दिल्या ती पळयली. ती कनेक्शनां कित्याक काडून उडयना ते. आमी पर्सनली वचून ती कनेक्शनां पळयल्ली आसा. तेन्ना ती कित्याक काडून उडयना त्या वाडयेची सगळी कनेक्शनां. आमचे लायनींग आसा. आमचो पयरो आसा ते दिसा तेंकां उदीक येता. तेंकां कशें येता उदीक ते दिसा. ती कनेक्शनां तेंच्यांनी काडून उडोवंक जाय. ह्या पयलीं आमी आमच्या पंचाक घेवन वचून आमी सगळो प्रॉब्लेम पळयल्लो आसा. तांकां खबर आसा सगळें. MLAक सगळें खबर आसा. ती कित्याक एक्शन घेयना. गेले हाडला मरे आतां वचोन बी आतांच हाडला ते मानाय तांकां आतां वाडपा खातीर एबे आमी उदीक खुद पिवंक जाय पळय तेच मळडेसून घेवन येयल्या हाडला ही बी बाटली भर फकाणां हाडला मळडा म्हाज्या घर मळडेसून आतां पिवंक उदीक घेवन येयल्या हाडला तर उदीक खंय हा उदीकूच ना. काल येयल्या पळोवपाक हांगा कशें कितें आहा तें उदीक नाल्यार म्हणल्यार हें करूंक जाय न्हू. दुसऱ्यांक हाडलें म्हणटकूच हें जायना न्हू. हे खंयसर हांगा हें आतां कांयसो न्हू बंदेरवाडा केन्नाच्यान उदक ना. उदीक आतां कितले दीस जाले खंय तिका उदीकूच ना. ते पळय फाटल्या दिसांनी लग्नाक गेल्ली 5 तारखेक तेणें कोणालें भरलें उदीक ते पळय तेजे हात पांय फोडटा खंय आतां. मागीर उदीक म्हणून कितले म्हणून हाडटले हाडून हाडून 4 कळसली हाडूंक जातली. चड जाता उदीक आतां ते इंजेक्शनां तोपलेल्याक जाल्यार आनीक चडूच जायना काम आतां. जाणा आतां तुम्ही चेडू तेंचे. हय पांय दुखता सारकें दिपरा जाणा. तुमचें नाव कितें. म्हाजें नांव उत्कर्श चोडणकर. माझे नाव सविता परब. नाव सविता परब. सविता परब उदीक म्हाका येयना. इल्लें येयना म्हाज्या पांयाच्यानूच. आता कशें उदीक हें करता तुमी घेता. ते पळय हाडटा ते चेडो आयजूच येयला ते. नाल्यार ना. नाल्यार म्हाजो चेडो केन्ना रातचो येवन हाडटा. नळाक केन्ना येता पळय. येत ना उदीक तेका आनी म्हाका येत ना. टँकर टँकराचे तेणी म्हाका दिल्ले म्हाज्यानूच हाडून आयदनां आसा त्या खातीर दुसऱ्यानी हाडला. पिवंक जाय म्हणून. पिवंक ना जाल्यार म्हाजे हेज्यो पिवंक जाय म्हणून दुसऱ्यानी वचून हाडला 1 4 कळसली.